नमस्कार, आम्ही पर्तगाळीक आसा आणि पर्तगाळीच्या मठा कडल्यान आमी अपडेट तुमचे मदी घेवन आयिल्ले आसा। गोंयकारांक ही रस्तो जो आसा मठा कडेन वचपाचो हो नवीन न्ही, कित्याक एंट्रन्स जी गेट आसा ह्या गेटी वयल्यान तेन्ना तुमी भितर सरता तुमकां मठा कडेन वचपाचो रस्तो मेळटा। पूण आयज आमी ह्या जाग्यार येवन अपडेट दिवपाचें ठरयलां ह्याच खातीर की तुमकां भितरले जे खाशेलपण आसा तुमच्या नदरेक हाडपा खातीर 27 तारखेच्यान पर्तगाळीच्या ह्या मठार वचपाचे जो रस्तो आसा हेजें उक्तावण जावपाचें आसा तें सोडून ह्या रस्त्यार मधोमध रामाचो स्टॅच्यू तो सुद्दां चांदीचो 77 फीट 77 फीट इतलो हायटीचो स्टॅच्यूचे इनॉग्रेशन 30 नोव्हेंबराक जावपाचें आसा। ह्या खातीर देवस्थानान ही जाहिरात सुद्दां लोकांचे मदीं हाडल्या। 30 नोव्हेंबर ह्या जाग्यार जेन्ना स्टॅच्यूचे इनॉग्रेशन जावपाचें आसा, पूण जेन्ना उत्सव जो स्टार्ट जातलो म्हळ्यार 27 तारीख ते नोव्हेंबराचो 7 तारीख डिसेंबराची ह्या मजगतीक हांगा वेगवेगळे तरेन प्रोग्राम जातले। उत्सव तरी आमी तेका म्हणपाक जायच, कित्याक हो आमचो पर्तगाळीचो मठ। आयज आमी हांगा येवपाचें कारण इतलेंच की भितर सरतना रस्तो तुमी पळयलो आसतलो, पूण हो रस्तो 27 तारखेच्यान एक वेगळेपण तुमकां हांगा भितर पळोवपाक मेळटलें। तेका म्हणटा आमी ब्युटिफिकेशन, सोबीतकाय। रस्त्याचें वायंडींग, रातच्या टायमार लायटीचो उजवाड, आनी जे कोण भावार्थ हांगा येता, जे कोण भक्तगण हांगा येता देवाक पांय पडपा खातीर तांकां पार्किंगेची सोय, देवळाची सोबीतकाय तरी आयज एक वेगळेपण घेवन आयिल्ली आसाच। त्या मजगतीकच आमी 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर ह्या पर्यंत जो प्रोग्राम जावपाचे आसा, ह्या इन्विटेशन कार्डा भितर जी आमी एक बुकलेट पळयल्या देवस्थान कमिटीन भायर काडलेली आसा, हितूंक डेली जे प्रोग्राम जावपाचे आसा हेचे डिटेल्स शेअर केल्ले आसा। 30 तारखेचे खाशेलपण ह्याच खातीर आमी उलोवपाक आयल्या की जेन्ना एंट्री मारता आमी वाटेरच तुमकां हो 77 फीट हायटीचो रामाचो चांदीचो स्टॅच्यू पळोवपाक मेळटलो, आनी हो 30 तारखेर 11 वरांचेर हेजें इनॉग्रेशन आसा। 30 तारखेर सांजेच्या 5 ते 6 मेरेन हांगा इंडियन प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी येवपाचो आसा। तेजे देवस्थानाक देवाचें दर्शन हे 5 ते 6 ह्या मजगतीक आसा, आनी 7 वरां वयल्यान तो जे भक्तगण आसा, जी जनता आसा हांकां संबोधन करतलो। ह्या खातीर ही अपडेट आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा। जे गोंयकारांक प्रत्येक दिसाची डिटेल जाय तेणी ह्या बुकलेटी वयल्यान जे इन्विटेशन कार्ड आसा तेजे वयल्यान तुमकां मेळटली। त्या मजगतीक उइफा संगम फोरम ह्या माध्यमांतल्यान आमी प्रत्येक दिसाचे अपडेट म्हळ्यार 27 तारखेर कितें जातलें, 28 तारखेर कसलो प्रोग्राम आसतलो, 29 तारखेर कसलो प्रोग्राम आसतलो, किंवा जो प्रोग्राम 7 तारखेर कंप्लीट जातलो हेजे टोटल अपडेट आमी तुमचे मदें घेवन येवपाचे आसा। सो आमी इतलेच खातीर हांगा आयिल्ले की आमकां इन्विटेशन मेळ्ळा, गोंयकारांनी ह्या जाग्यार येवचें, देवाक ज्या तरेन आमी मानता श्रीरामाक हें तुमकां सांगपाची गरज ना। सो आमी अपडेट घेवन आयल्या, तुमच्या नदरेक हे डिटेल घेवन आयल्या की हांगा 77 फीट 77 फीट इतली चांदीची म्हळ्यार सिल्वराची मुर्ती हांगा 30 तारखेर 11 वरांचेर इनॉग्रेशन जावपाचें आसा। हें खाशेलपण 30 तारखेचें आमी तुमचे मदीं घेवन येवपाचें आसा। इंडियन प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी 5 ते 6 वरां पर्यंत हांगा देव दर्शन करतलो, आनी तेजे उपरांत 30 तारखेर 7 वेळाचेर लोकांक संबोधन करतलो अशें आमकां इनपूट सोर्सिसा कडल्यान कळ्ळां, कमिटी कडल्यान कळ्ळां। हें आमी तुमचे मदीं घेवन येवपाचें काम केल्लें आसा। देव बरें करूं।